कारमेल किरण कारमेल किरण संसारात परगटता सदा दैवी प्रेरण जाऊं कमी संपूर्ण होलो दिला सुम्यान तर वावूर्या जाऊं कमचे कारण पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कोंशा कोंशा खर गावान गाव पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पाओ कुंशा कुंशा घर गावन गाव देवीक मिसाव हाडू देसाव हरसिले जाऊं तचे पोवित नाव हरसिले जाऊं तचे पोवित नाव कारमेल किरण कारमेल किरण संसारक परगटता सदा दैवी प्रेरण सिराकच्या ग्रंथांतले वाचा. मुझ्या पुता तुझ्या बोऱ्या करण्याक कळंक हडी नाका. निष्ठूर उतरांनी तुजी दाना पाड करी नाका. दाव गरमी उणी करता नाही तेच परी एका दाना प्रास एक उतार चड मोलादीक. वय एके बरे काणिके प्रास एक उतार अदीक बरें. पूण दयाळ मुनीस दोनी संगता घालता. मूर्ख दया नासता अकमान करता आनी ना कुशेन दिल्ली काणीक दोळे कंतिश्ट करता. देवाचें उतार हें. प्राजित काळार तीन संगती आमच्या जिवितांत करूंक आमकां इगर्ज मतां शिकोवन दिता. मागणें दान धर्म आनी उपास. आयच्या दिसा आमी दान धर्म कित्याक करचो कशें करी जाय हाचे विशयांत थोडो नियाळ आमी करया. आतां पयल्यान पयलें दान धर्म कित्याक दान धर्म आमी कित्याक करूंक जाय. मातेवाच्या म्हणजे मार्काच्या वांजेलांत अध्याय 12:31 वळींत जेजू अशें म्हणटा तुजो करताय तसो तुज्या पेल्यासो मोग करचो. तुजो करताय तसो तुज्या पेल्यासो तुमी मोग करचो. कशें आमी पेल्यासो मोग करचो? जेजू शुभवर्तमानान जायत्या रितीनी जायत्या ओपारींनी जायत्या शिकोवणेन आमकां सांगता कशें आमी पेल्यासो मोग करचो म्हण. समा बऱ्या समारेगाराचे ओपार दिवन तो म्हणटा कोण आमचो पेलो? जो कोण कश्टांत आसा जो कोण गरजेंत आसा तो आमचो पेलो म्हण. आनी मातेवाच्या वांजेलांत अध्याय 25 हातून जेजू म्हणटा तुज्या ल्हाना म्हज्या ल्हाना भावा भयणीक तुमी कितें केलें तेंच म्हाका केलें. तशें म्हळ्यार आमी जें कितें आमच्या ल्हाना भाव भयणीक आमी करता तें आमी देवाकच केल्लें बरी. ते देखून मोगाच्यो भावन भयणो पेल्यासो मोग करचो म्हळ्यार आमी आमच्या करण्यांत दाखोवचें. तशें म्हळ्यार म्हज्या पेल्याच्या गरजेक पावचें ताच्या कश्टांत वांटेलें जावचें ताचें दूख पुसचें आनी ताचे एकसूरपणांत सांगाता दिवचें. हें जावन आसा पेल्यासो मोग. हातून दान धर्म ह्या हेरांक कुमो करची एक प्रमुख विशय जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार हांवें जायत्या रितीन म्हज्या पेल्याक सांगूं पुरो हांव तुजो मोग करता पूण
दान धर्म करतना जे कि हाँ मुंता हाँ मोग करता मुझे हाँ मुझे खरनी आने दाखता तो देखो न दान धर्म एक श्रेष्ठ विषय आम जीवितांत भाव भयणीनो मागणे दान धर्म आनी उपास हे आमी प्राजीत काळार करूंक आमकां आपोवन आसतना हातूंत श्रेश्ठ खंयचें चड म्हत्वाचें खंयचें तुमकां जवाब आसा की खंयचें चड म्हत्वाचें मागणें गी दान धर्म गी या उपास या तिनी चड म्हत्वाचें वय खंडीत जावं न्हू तिनी चड म्हत्वाचें तिनी श्रेश्ठ आनी तिनी चड गरजेचें पूण एक बरयणार अशें बरयता एक बरयणार अशें बरयता तिनी संगती समान तिनी संगती चड म्हत्वाची पूण दान धर्म करूंक दान धर्म करूंक त्या व्यक्तीक दुसऱ्यो दोन संगती ताणें करूंकच जाय नातल्या दान धर्म करूंक जायना म्हूण कित्याक तो अशें म्हणटा जर एका व्यक्तीक दान धर्म करूंक जाय ताणें देवाच्या मोगान प्रेरीत जायचें आतां आमी हें सकयल्या मार्गार वता आसतना जायते भिकारी बसून आसतात आमी कितें करता बीक घालता ताका दान धर्म म्हणून येता की क्वेश्चन मार्क आमी चिंतया पूण दान धर्म एक क्रिस्ती भावार्थाची एक करणी आनी तें करूंक त्या व्यक्तीक देवाच्या मोगान प्रेरीत जाल्यार मात्र ताणें दान धर्म करूंक जाता ते देखून देवाच्या मोगान प्रेरीत जाय जाय तर त्या व्यक्ती तो व्यक्ती मागण्याचो व्यक्ती जाय जी ताणें मागणें करूंक जाय जी ते देखून दान धर्म करच्या व्यक्तीन मागणें करूंक जाय आनी दुसऱ्यान उपास करूंक उपास कशें आनी दान धर्म म्हळ्यार आमी कितें एक सॅक्रिफीस करून म्हज्या जिवितांत कितें म्हणजे सॅक्रिफीस करून आमी हेरांक दिवचें तशें म्हणटा आसतना हांवें म्हज्या जिवितांत उपास केल्यार मात आनी एकल्याक दिवंक जाता म्हज्या जिवितांत उणें करचें म्हज्या जिवितांत सॅक्रिफीस करचें म्हळ्यार हांवें उपास करून आनी दुसऱ्याक दिवचें ते देखून तो बरयणार म्हणटा दान धर्म चड म्हत्वाचें कित्याक म्हळ्यार एका व्यक्तीक दान धर्म खरी जाय जाल्यार ताणें मात हो एकलो मागण्याचो व्यक्ती जाय जाय आनी ताणें ताच्या जिवितांत उपास करचे उपास करचे नातल्यार त्या व्यक्ती त्या व्यक्तीक दान धर्म करूंक चड सलीस जायना तेतूंत मोगाच्या भोवनान बीन पेल्याच्या मोगान मागणें करूंक सुलाप कोणी कश्टांत आसा जाल्यार तांकां म्हणयता हांव तुजे पसून मागता सुलाप वसोन आलतारे मुखार एक आमच्या बापा थी नामान मरे सांगूंक कश्ट गी सांगा तुमी सुलाप ओके पूण मागणें करूंक सुलाप उपास करून आपणाच्या जिवितांत एक बदलावान हाडूंक सुलाप कित्याक उपास करचें कित्याक आमी दंड बरोवन दिवचे आमच्या कुडीक आनी आमच्या जिवितांत एक बदलावान हाडूंक ते देखून तेय सुलाप पूण हेरांक हेरांक म्हज्या जिवितांत उणें करून सॅक्रिफीस करून हेरांक दिवंक ते कश्ट हेरांक ते दिवंक कश्ट त्या देखून तोबीताच्या बुकान तोबीत पर्ण्या सोल्ल्यान तोबीत म्हणलो एक बूक आसा थंयसर सर्वीस पर अशें म्हणटा अध्याय 12:8-9 उपासा सवे मागणें बरें पूण न्हिदपणा सवे दान धर्म आनीकय बरो भांगार पुजावन दवरच्या की दवरचे प्रास दान धर्म करचो अदीक बरो कित्याक दान धर्म मनशाक मरणांतलो निवारता आनी पाप परिहार करता जो दान दिता ताका लांब आवक मेळटले पळया सुबित उतरां सर्वेस्वराची जो कोण दान करता सो दो कोण हेरांक कुमो करता ताका सर्वेस्वराची बेसांव आशिर्वाद ताच्या जिवितांत सदांच आसतले अशें म्हणटा आसतना मुगाच्या भावनान भिरी न्हू दान धर्म इतले म्हत्वाचे तर आमी कशें तें करूंक जाय आमी कित्याक करूंक जाय हर एकलो आमी दान धर्म करता पूण आमी करचो दान धर्म ते सारके आसा गी आमचे चिंता सारके आसा गी हाच्या विशीं थोडो वेळ नियाळ करया कशें आमी दान धर्म करी जाय आनी खंयच्या रितीन आमी दान धर्म करी जाय म्हण पयल्या सुवातेर मातेवसो वांजेल जो खंयचो वांजेल आज आमी आयकलो अध्याय 6:1-4 जेजू संक्षिप्त रितीन क्लियर उतरांनी आमकां सांगता आमी कशें दान धर्म करी जाय जेजू म्हणटा
तू दान धर्म करतना तुझे मुखल्यान कोंब वजय नका। तू दान धर्म करतना तुझो उजवो हात कितें करता ते तुझ्या दाव्या हाताक कळना। जो कांय म्हणजे डाउट आसा गे जेजूच्या उतरान क्लियर आसा म्हण जेजूची उतरां क्लियर आसात। नांवां खातीर शबस्के खातीर आनी हेरांनी म्हज्या उडवीक उलोवच्या खातीर जर हांव दान धर्म करता तर ते म्हजे दान धर्म जायना, ते दान धर्म जायना। हे सांगता आसतना एक विशय आमच्या मतीन दवरूंक जाय। आनी थोडे पयली आमच्या फिरगेजंत फिरगेजीच्या बांदपाच्या कामाक आमी कुमो करता वयगिने आनी थंयस नांव आपूण सांगतात कांयच प्रॉब्लेम ना, ते दान न्ही, ते आमच्याच फिरगे आमचीच फिरगज बांदूंक या खंयचे एक बांदा बांदूंक आमी आमचे आमचे तावन कितें जाता ते आमी दिवचे। आमी पोशक म्हणयेत, स्पॉन्सर स्पॉन्सर म्हणटा आसतना पोशक म्हणटा आसतना आमचें नांव सांगल्यार कांयच प्रॉब्लेम ना। पूण दान धर्म करतना म्हजें नांव आपोवन सांगाचें, म्हज्या नांव म्हजें नांव सगळ्यांक कळाचें म्हळ्यार रितीन हांव करता तर ते दान धर्म न्ही। ते देखून मोगाच्या भावनान बीन आज आमी चिंतूंक जाय, एक नियाळ करूंक जाय। तूं दान धर्म करतना ह्या आमचें दान धर्म कशें जाता, आमचे दान धर्म कशें करता, कोणा खातीर कित्या खातीर आमी करता, हर एकलो आमी दान करता कोणा खातीर कित्या खातीर, लोकांनी पळोवचे खातीर, नांव वाचून सांगचे खातीर। जर आमी अशें करता तर ते देवान देवाच्या मोगान प्रेरीत जाल्ले दान धर्म न्ही। ते म्हज्या नांवाक तुजो प्रतिफळ हांगात मेळ्ळा, तुजें नांव वाचून सांगलां, तुका शाबासकी मेळ्ळ्या, तुजो प्रतिफळ हांगा मेळ्ळा। पूण मोगाच्या भावनां बिन तुमचें दान तुमच्याच भोंवारी आसल्या गरजेवंताक कश्टतल्यांक गुपित्त करा, गुपित्त कर, कोणाक सांगचे नाका, तुका आनी त्या व्यक्तीक मात्र गत आसा। संपूर्ण एका भुरग्याक शिकपाक आदार जावन सगळ्यांनी वचून सांगाचें म्हण हांवें ताका कुमो केल्या, सांगाचें म्हण गरज ना। ते सांगला तुजो प्रतिफळ थंयंत मेळ्ळा। तुमी जर तुका देवाचो प्रतिफळ जाय, देवाचे आशिर्वाद जाय, देवाची बेसावां जाय तर गुपित्त कर, गुपित्त कर, तुमकां देवाचो प्रतिफळ तुमच्या जिवितांत मेळटलो। ते देखून मोगाचे पोवन बहिणीन पयल्या सुवातेर दान धर्म करता आसतना कोंब पुंकयनाका, नांवां करिनाका, शाबासकी जोडचे खातीर करनाका। दुसरें, तूं दान धर्म करतना लान्वीकायेन खालतेपणान करूंक जाय। मत मार्काच्या वांजेलांत अध्याय 12:41-44 वळींत जेजू एका विधवेची गडीत शिसा मुखार दवरता। जायते जेवण तेंपलाक येवन जायतो दुडू घालतले आनी ती विधवी तिच्या लागी खाली आसली, एकच एक नाणें धट कांयच वेल्यूस ना ताका। पूण जेजू म्हणटा तिणें घाल्ले ते नाणें ते सगळ्यांच्या की श्रेश्ठ, तिणें घाल्ली ती कानीक सगळ्यांच्या की चड मोलादीक, कित्याक जिथे जे आसले सगळेच तिने घाले, तिने घाले। म्हजे लागी मस्तो आसा आनी तांतून थोडे दिवचे ते कांयच कश्ट न्ही, कांयच कश्ट न्ही। दान धर्म म्हळ्यार सॅक्रिफीस, दान धर्म म्हळ्यार सॅक्रिफीस। 1,000 रुपये आसल्या व्यक्तीन 10 रुपये दिवच्या की 100 रुपये आसल्या व्यक्तीन 10 रुपये दिवचे चड मला दी वयगी न्ही। त्या देखून मोगाच्या भावनान बिनीनो आमच्या जिवितांत असलो मनोभाव आस। एक उदाहरण तुमच्या मुखार हांव दवरता। हांगास आमच्याच कार्मेल गुड्यार घडले एक गडीत फाटल्या 2-3 म्हयन्यांनी आमच्या एका स्टाफाची आवय आस्पत्रेंत कश्टा मरणांत ती वळवून आसली। जायतो खर्च त्या स्टाफाक जालो आनी जायत्या दिना जाणांनी ताका आदार दिला। पूण म्हज्या गुमनाक आयले एक पसंदाचे गडीत अशें आनी एकली स्टाफ हांगासरच वावर करची। तिने आपल्या सांबाळांतलो अर्दो सांबाळ गुपित कोणाकय कळनासतना त्या आनी एका स्टाफाक कश्टांत आसल्या स्टाफाक दिलो। आनी चड महत्वाचें कितें म्हळ्यार तिच्या जिवितांत सगळो सांबाळच आपले घराने सांबाळूंक तिच्यान जायना, सगळो सांबाळांतच आपल्या आपलो घराने तिका सांबाळूंक जायना। तरी पूण आपल्याच्या सांगात्याचे कश्ट पळोवन ती ताचे दूख पळोवन हिणें आपल्या आपलो अर्दो सांबाळ त्या व्यक्तीक त्या स्टाफाक दिवन
तिचा ताचा जीवितांत एक बोरेपण हाडूंक तिणें प्रयत्न केले. पळयात सॅक्रिफीस म्हळ्यार अशें, म्हज्या जिवितांत उणेपण कर्ण, म्हज्या जिवितांत कस सोसून हांवें आनी एकल्याक दिवचें, तें जावन आसा सॅक्रिफीस, दान धर्म. ते देखून मोगाच्या भावनान बिनीनो, आमी दान दितना आमकां दुखाचें, आमकां दुखाचें, आमकां दुखल्यार मात्र तें दान म्हूण आमी समजयत. ते देखून गत्तान, वडवेकायेन, हंकारान आमी कोणाक दिवचें ताका दान म्हणनात. लानवेकायेन, ल्हान मनान आनी त्या खुशालकायेन जर आमी दिता तर खंडी जावन तें दान जाता. तिसऱ्यान आमी दान धर्म करतना कितें करूं जाय? दान धर्म केल्या उपरांत फाटल्यान उलयनाका. आयचें पयलें वसप सिराकाच्या पुस्तकांतलें अध्याय 18:15-18. सोबीत उतर आनी सिराक म्हणटा, जर तूं दान धर्म कर न, तूं फाटल्यान ताचे विशयान उलयलय तर तुजें दान धर्म तें सुफळ जायना, तें निर्फळ जाता, तें निर्फळ जाता. चिंतया आमी, आमी एका भुरग्याक कुमो करता. जायती जाणां तुमी भुरग्यांक शिकपाक आनी कुमो करता जावं पुरो. कितें जाता? आमचे चिंता जावन आसा त्या भुरग्यान ताच्या समाटार जियेजे, ताच्या समाटार जियेजे. इल्लें बरें वस्तूर, इल्लें मेकअप करून स्टायल केल्यार आमी चिंतूंक पुरो या आमी सांगूंक पुरो. जेवंक खावंक घेत नातल्यारय स्टायल करचें मात्र सोडिना. असले मसलो मानोभाव आसून आमी दान धर्म करता तर ते दान धर्म जायना मोगाचे भावनेन बिनीनो. ते देखून आमी खरी जाय कितें म्हळ्यार, एक पटी आमी कोणाक कुमो केली, दान धर्म केले, ते आमच्या हातांतावन ते भायर गेला, ताच्या उपरांत म्हाका आनी ताका संबंद ना. ती कशें करसितात, ती कशें ते उपयोग दितात, ते आमच्यान हुंदून ना. एक पटी आमी दिल्या उपरांत ते दिले, देवाच्या मोगान, देवाच्या मोगाच्या प्रेरणान आमी दिल्ले, ते दिल्ले, ते दिले, ते कितें ताचें तावन कितें जाता तें आमच्यान ना. ते देखून मोगाच्या भावनान बिन्नो, आमचें दान सफळ जाता जेन्ना आमी संपूर्ण रितीन आमच्या जिवितांतावन दितां, आमी संपूर्ण रितीन सॅक्रिफीस करून आमी तांकां दितां, तेन्ना तें सफळ जाता. आमी दान धर्म करतना मोगाच्या भावन बिन्नो, आमचें तावन फकत आमी दिवचें ते पयशे या वस्तू मात्र हातांतर जायनात, बगार आमचें बरेंपण हातांतर जाता. आमचें बरेंपण, आमचें बरेंपण आयलां की तावन तें देवा तावन, देवाचो मोग आयला, तो मोग, तें बरेंपण आमी दुसऱ्यांक हातांतर करता, आनी तें बरेंपण ते तो व्यक्ती आर ती व्यक्ती दुसऱ्यांक हातांतर करतात. ते देखून मोगाच्या भावनान बिनीनो, आमी दान धर्म करता आसतना पयल्या सुवातेर जेजूचो तो उपदेश पाळून तुज्या तुजो कसो तूं मोग करता, तशेंच तुज्या पेल्याचो मोग करता, मोग कर म्हणलो उपादेस पाळून, कितेंच आशें नासतना, कोणाचीच व्हगलीच आशें नासतना, कोणाची सबाशी आशें नासतना, कांयच आमी चिंतिनासतना आमी हेरांक दान धर्म करूंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. विशेष जर हांवें सांगचें जाल्यार, शिकच्या भुरग्यांक कोण दुबळी आसात, कोणाक शिकोंक कश्ट आसा, तांकां तुमी दान धर्म करा. कोण कश्टांत आसात, पिडेंत आसात, त्या पिडेंत आसल्या व्यक्तींक जावं पुरो मेडिसिना मुखांतर या खंयच्याय दुसऱ्या कर्सांत तांकां तुमी दान धर्म करा. अशें तुमी केल्लो दान गुपीत केल्लो दान न्हय, लोकांनी प्रतिफळ दिवचो, या तुमी तुमकांच प्रतिफळ दिवचो, बगार सर्गींचो बाप तुमकां प्रतिफळ दितलो, ताच्या आशिर्वादान तो भरतलो, ताच्या बेसावांनी तुमकां आनी तुमचें कुटुंब तो राखतलो, आनी सदांच तुमचें जिवीत नंदन जातलें. असलें दान धर्म आमी हर एकलो करूंक तो सर्वेस पद देव आमकां फोव करून दी म्हण ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागया. बेसावांचेर गाल व्हडलय कुरपेसर वेंगे तुज्या सदां सांबाळदो फोन. बेसावांचेर गाल व्हडलय कुरपेसर वेंगे तुज्या सदां.